नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. आज आमी एक महाचर्चा करतात आनी चर्चेचो विशय आसा घटक राज्य. गोंयच्या घटक राज्याक 35 वर्सां पुराय जातात. ताका लागून हें एक औचित्य बरें आसा. घटक राज्य म्हळ्यार कितें? हांगच्यान जो प्रश्न सुरू जाता तो म्हळ्यार आमचे राजकारणी गंभीर आसात काय कितें, ते सिरियस आसात काय कितें. इतले सगळे आतां आमदार निर्माण जाल्यात, 28 वेल्यान 40 जाले. इतले 12 मंत्री, मुख्यमंत्र्याक चड अधिकार मेळ्ळ्यात आनी इतलें जावनय आमी म्हणटात की गोंयचें आमचें राज्य मॅच्युअर जालां काय कितें. तुमी पळयतात घटक राज्य जातकीर प्रशासनाचो आंकडो येदे व्हडले वागलो, येदे व्हडले अजगरा सारकें गोंयचें प्रशासन वाडिल्लें आसा. इतलेंच न्हय तर मंत्र्यांक चड अधिकार आयले, विरोधी पक्ष तांकां अधिकार आयले. इतलेंच न्हय, मुख्यमंत्री एक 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 सामको बळिश्ट मुख्यमंत्री जालो, कारण सगळो निर्णय तो राज्यान बसून घेता. हें इतलें जावनय घटक राज्यान लोक खोशी आसात काय कितें? प्रशासन वाडिल्ल्यान तांची कामां वेगान जातात काय कितें? इतलेंच न्हय तर प्रशासन वाडिल्ल्यान लोकांच्या दारान प्रशासन आयलां काय कितें? म्हाका दिसता घटक राज्यान हें जावपाची गरज आशिल्ली. तें जालां काय कितें ह्या प्रश्नाचेर आमी हांगा चर्चा करपाक जमिल्ले आसात. हांव तुमकां आमचे जे पळय पॅनलिस्ट आसात, तज्ञ पॅनलिस्ट, तांची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा युगांग बाब नायक. युगांग नायक हो एक युवा फुडारी, गोवा युनिवर्सिटीन शिकयता. इतलेंच न्हय तर गोंयच्या सामाजीक राजकीय पक्षाचे प्रश्नाचेर तो भुमिका घेता. आमचे मदीं आसा ॲडवोकेट क्लियोफात कुतिनो आल्मेदा. क्लियोफात हे विद्यार्थी चळवळी पासून आतां आदोगाद म्हणून एक घटनात्मक एक्सपर्ट म्हणून तांचे कडेन पळयतात. राजकीय प्रश्नाचेर एक बरें विश्लेशण करपी बरो आदोगाद एक तज्ञ म्हणून हांवूय तांचे कडेन पळयतां. आमचे मदीं आसा देविका सिकेरा. देविका सिकेरा फाटलीं 40 वर्सां पत्रकार म्हणून गोंयच्या राजकारणाचो बारीक अभ्यास करतात, रोखठोक बरयतात. आमचे मदीं आसा ॲडवोकेट यतीश नायक. यतीश नायक BJPचे प्रवक्ते जरी असले तरी गोंयच्या प्रश्ना विशीं, गोंयच्या राजकारणा विशीं एक कळवळो आशिल्लो व्यक्ती, एक कळवळो आशिल्लो आदोगाद म्हणून हांव तांचे कडेन पळयतां. त्या भायर आमचे कडेन आज ह्या प्रश्नाचेर भुमिका घेवपी, ह्या प्रश्ना विशीं कळवळो आशिल्ले अशे कांय लोकय ही चर्चा पळोवपाक आनी चर्चेंत वांटेकार जावपाक हांगा येयल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांक हांव हे चर्चेंत येवकार दितां. हांव क्लियोफात बाब, हांव तुका सुरवातेकच हांवें तुका सांगलां घटक राज्य 35 वर्सां जाल्यात, गोंय मॅच्युअर जालां काय कितें, प्रशासन येदें व्हडलें वाडलां, मंत्र्यांक अधिकार वाडला. तुजें ह्या संदर्भांतले रिफ्लेक्शन्स कितें हें म्हाका थोडे भितर तुवें सांगचें. Yeah, see, what happens is when we look at the state and the union territories, according to me, we already had a partial statehood even when we were union territory. Now, this was because we had a unique situation of a legislative assembly. Goa, Pondicherry and Delhi were 3 union territories with legislative assemblies. Yes. Now, the only difference is we had a lieutenant governor. All the decisions were not taken in Goa. The lieutenant governor would take many decisions, refer them to the president. Now, if you look at this position, as against the current position, we are now a state. We have a governor. And what was the need for a state from a union territory position? I would say that there are 2 advantages. One is a state is expected to protect its heritage. A state is expected to protect its diversity and maybe culture, language. Secondly, autonomy. The big area between the state and the union territory is autonomy. Yes. Now look at our position today. We had election some time back. The chief minister is decided in Delhi. The leader of opposition is decided in Delhi. Who the ministers will be is decided in Delhi. The portfolios to be given to the ministers is decided in Delhi. What autonomy are we talking about? Even with the government which was there could not halt the exploitation of rivers. They could not halt the 3 linear projects. They could not halt the coal corridor. Now, if you look at this position, we will find that the state administration has mortgaged that autonomy to the center. This is one. Number 2, we are living in times where we call it New India, where there is all oneness, one culture, one language,
one region, maybe one religion, maybe everything one. So in that situation, a federal structure falls apart. And according to me, we are becoming more and more unitary. In that situation, I would say the states don't flower into independent units. The disadvantages are the tax structure is more. We have lost grants. I don't think Dayanand Bandwadkar would be in a position to start the network of schools throughout Goa had it not been for central grants. The Kadamba Transport Corporation would not have come about had it not been for the grants. Look at Delhi. Delhi is talking of freebie administration. How much of grants the Delhi administration is getting today? So if we look at the grants position, if we look at the position of taxes, according to me, Goa has lost out. So clear about but one more Yeah, thing. yeah. See, statehood was an emotional issue. It was expected that the status would protect our land and our culture. But if you look at the time 87 when we got statehood and thereafter, Yes. according to me, we are going down a path from the status of statehood to city Goa status. Yes. So according to me, there are not many advantages. I would say Goa has lost out because the elected have mortgaged the autonomy granted by statehood. ओके सो क्लियोफात भवन आता एक आपल्याला जे पळय कितें एक भुमिका आशिल्ली ती ह्या प्रश्नावली क्लियर केल्या. हांव तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन थोडे भितर तुमचें रिफ्लेक्शन तुमचें रिएक्शन मागता. आमचो युगांग बाब तूं सामकें थोडे भितर सांग तूं. क्लियोफात बाबान जशें सांगलें देज अ पॉयंट ऑफ व्यू, दीस इज ऑल्सो एन पॉयंट ऑफ व्यू की गोंयांत घटक राज्याची गरज आशिल्ली काय ना आनी गोंयांत घटक राज्य मेळून कितें जालें. एक गजाल आमकां समजुपाक जाय की ओवरऑल इंडिया जर आमी म्हणटा इट्स अ फेडरल स्ट्रक्चर, इट्स अ युनियन ऑफ स्टेट्स. गोंयांत घटक राज्य हें जाय आशिल्लें, ही गरज आशिल्ली आनी सगळ्यो गजाली घटक राज्य मेळिल्ल्या उपरांत अशें न्ही की आमी शेणयत चल्ले. कांय गजाली आमकां कांय गजालींनी आमचो अचिवमेंट आसा. एज्युकेशन इज अ वन ऑफ दॅट. ज्या पद्दतीचें हायर एज्युकेशन सिस्टम ऑटोनॉमी खातीर गोंयांत आयली, ज्या पद्दती खातीर आयज आमकां वेगळे वेगळे IIT आनी वेगळ्यो संस्था ज्यो येता त्यो फक्त राज्य जाले म्हणून आमकां मेळ्ळें. एक गजाल आमी लक्षांत दवरुपाक जाय एंड वाय दीस सिनिकल व्यू प्रिवेल्स इज बिकॉज यू कॅनॉट डिस्क्रेडीट द स्टेटहूड स्टेटस फॉर द फेलियर्स ऑफ द रुलिंग क्लास वीच इज अ पॉलिटिकल क्लास. म्हणजे जांकां स्टेटहूड कित्या खातीर, म्हणजे जशें क्लियोफात बाबान जें सांगिल्लें की आमी युनियन टेरिटरी आशिल्ली तेच बरी आशिल्ली कारण आमकां ग्रांट चड मेळटाले. सेम व्यू एक अशें सिनियर पॉलिटिशनान पब्लीक फोरमाचेर सांगिल्लो आशिल्लो की आमकां युनियन टेरिटरी आशिल्ले म्हणूनच आमी बरे आशिल्ले कारण आमकां ग्रांट चड मेळटाले. कारण की आमचो पॉलिटिकल क्लास इतलो दळदिरो आशिल्लो मदीं पिरियडान की येणावळीची साधनां, इतली सुपीक जमीन आनी इतलें बरें डेमोग्राफीक शिक्षण आसून नवे तरेची येणावळीची साधनां सोदपाक ह्या पॉलिटिकल क्लासाक पुरायपणान अपयश आयलां. आनी त्या खातीर आमी आमची आज ऑटोनॉमी जी आसा ती आमी दिल्ली कडेन गाणाक दवरुपाक सोदता वीच इज कंप्लिटली कॉन्ट्रेडिक्टरी टू द डिमांड्स ऑफ. हांव ह्या विशयाचेर परत जेन्ना आमी चर्चा करता तुजे कडेन येतले. म्हाका यतीश नायक तूं तुजें मत ह्या तुवें दोनी एक्सपर्ट ओपिनियन आयकलीं. पळय स्टेटहूड ह्या विशयाक अंडरमायन करूंक शकना. एक पॉप्युलर एस्पिरेशन आशिल्लें इमोशनल. म्हाका आशिल्लें पॉप्युलर एस्पिरेशन आशिल्लें. म्हाका दिसता राजभास ठरयतकीर अळंग एक पिकिल्लें फळ पडचें हातान तशें अळंग तांच्या हातान आयलें. म्हणजे मागीर सांगा इमोशनल इश्यू. एक पॉप्युलर एस्पिरेशन आशिल्लें की कोंकणी आमची राजभास जावची. एक पॉप्युलर एस्पिरेशन आशिल्लें की आमकां घटक राज्याचो दर्जो फावो जावचो. ही पॉप्युलर एस्पिरेशन आशिल्ली आनी ह्या पॉप्युलर एस्पिरेशनां मेळोवपा खातीर आमच्या लोकांनी कार्य केलें त्या दिशेन. सो कोंकणी आमकां ऑफिशियल लँग्वेज मेळ्ळी ती लोकांनी प्रयत्न केले म्हणून मेळ्ळी. घटक राज्य आमकां मेळ्ळें तें लोकांनी प्रयत्न केले, लोकांनी दिल्लीक वचून मांडलें, केंद्र सरकारा कडेन मांडलें म्हणून आमकां हें प्राप्त जालें.
सो स्टेटहूड अंडरमायन करूंक शकना. स्टेटहूड जातकच खुबश्यो गोश्टी राज्यांत आयल्यो. पयली म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट, आमी आतां राज्य म्हणून बजेट पास करूंक शकता. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमची धोरणां आंखपाक आमी आवटले करूंक शकता. रेव्हेन्यू जनरेशन रेव्हेन्यू मोबिलायझेशन मॉडेल, जनरेशन मॉडेल, हे सगळे आमी आंखपाक शकता राज्य म्हणून. सिमिलरली आमकां पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मेळ्ळो. 2 खासदार मेळ्ळे. उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय हे 2 खासदारकी मेळ्ळ्यो. राज्यसभेचो 1 खासदार मेळ्ळो. 40 विधानसभेचे सीट मेळ्ळे, पयलीं कमी आशिल्ले. सो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट जालो. घटक राज्य हो एक कॉन्सेप्ट, ज्या कॉन्सेप्टान आमकां खूब मुखार व्हेले. युनियन टेरिटरी हो आनी एक गोश्ट आशिल्ली. युनियन टेरिटरीन आमचे पावर खूब त्या दिशेन पॉलिटिकल पावर्स कमी आशिल्ले. स्टेटहूडान ते खूब फुडें गेले. आनी जेन्ना स्टेटहूड मेळ्ळें तेन्ना सगळें एडमिनिस्ट्रेशन गोंयांत आयलें. गव्हर्नर जरी दिल्लीचो हांव तुजे कडेन येता. देविका, इट सीम्स लायक एवरीबडी इज हॅपी विथ वॉट इज हॅपनिंग. आय एम व्हेरी सरप्रायज की म्हाका दिशिल्लें हे 2 एकलो युवा फुडारी तो ताजे भितर असंतोश आसतलो आनी तो पेटून उठटलो. म्हाका दिशिल्लो यतीश नायक जरी रुलींग पार्टीचो आसलो तरी हांव दिता. आय विल गिव यू टायम. पूण सी, आमकां चड पावर मेळ्ळे, आमकां चड आमदार मेळ्ळे, आमकां चड मंत्री मेळ्ळे, आमकां बजेट पास करपाक मेळ्ळें. पूण whether we are really using these powers. Yeah, so I'd like to focus on the advantages of statehood that has come to the people. Yeah. Now, in my view, the historically important events for Goa was number 1, liberation. Number 2, opinion poll. Yes. And statehood was just a consequence, of politics, Yes, yes. whatever. Purely a political thing. Political, and also because of Konkani coming as the state language. But in fact, you see the real beneficiaries of all these things. Number 1, MG party against pro-merger, MG party against Konkani language, and see where MG party went. MG party benefited the most. They formed the first government. Okay, all their ministers are. No, but MG formed in 1963. Yes, before 63, the statehood. 67 again they were re-elected. Before, no, we are yes, but discussing. then they got the power of not being part of Maharashtra. Where would we be if we were part of Maharashtra? Yes. So they got that advantage. Until today, we have members of the MG party in the government of a state they didn't want. So the beneficiaries have been politicians of statehood, basically. Mostly the ruling party. Congress did the same thing. Congress did the mass of, there were a lot of powers. So, Congress can't use it. BJP आज तेच करता. काँग्रेस आणि BJP स्टेटहूड याचे फायदे लोकांक दिवपाचे नदरेन दोगी जाणांनी काय करूं ना. Yes, so if statehood was supposed to bring benefits to the people, it was supposed to retain an identity for us as Goans, it has failed. It has totally failed because of the ruling elites. No, but Devika, pertinent question. आम्ही सदांच दोष दितात पॉलिटिशियनाक. रुलींग पार्टीक दोष दिवप हें सामकें कॉमन. एज ए पत्रकार म्हणून रुलींग पार्टीचेर आमचो शेक आसपाक जाय, मान. पूण निमाणे लोकांक जाय तेच सरकार येता. एक्झॅक्टली. सो लोकांनी कसले लोक जिखून हाडल्यात जांकां गोंयचे बद्दल भुमिका ना. कोंकणी चळवळीन किंवा गोंयच्या अस्मितायेचे चळवळीन काम करपी लोक जिखून येनात. गोंया खातीर झगडपी, वेगवेगळ्या आंदोलनांत पार्ट घेवपी, रस्त्यार रावन रक्त जाणी सांडलां ते लोक जिखून येनात. सो लोक कोणा जिखून हाडटात जे तांचे फाटल्यान केंद्र सरकार आसा तांकां तसलेच जाय. तुवें म्हणलें केंद्रांतल्यान कटपुतली हालयतात, पूण लोकांकय केंद्रांतलेंच सरकार जाय आसता. हें आमी काँग्रेसीन पळयलां, BJPचें पळयलां. सो फायनली द डिसिजन ऑफ इलेक्टींग गूड पीपल हू लव फॉर गोवा, जांकां गोंया बद्दल कळवळो आसा आनी जांकां तुवें म्हणटा तशी अशी एक भुमिका आसा जी ठामपणान गोंया खातीर उबे रावतले, अशे लोकांक जिखून दिनात. नो, बिकॉज मनी हॅज बिकम दी सॉर्ट ऑफ the existence of politics is money. Everybody is just out there for personal profit. As I look at it, we look at this union territory and states. Yeah. From the traditional union territory
which are directly administered by the center, Yes. like Lakshadweep, Dadra Nagar Haveli, Yes. where there are no state assemblies. Yes. They are directly controlled. Yes. Ours was almost partial statehood. I don't think, see, this passing of the budget which he is telling hardly mattered. Was any time the state budget not approved by the governor? Now, you are right. Bandodkar was the most see, popular government. at any Union time, Territory. whatever the Goa assembly wanted to happen has not happened because of the lieutenant governor. Yes. Everything what the Goa assembly is doing today was done during the union territory status. Yes. Now today let us look at the governors and the lieutenant governor. Now the governor is supposed to be head of the state, and the lieutenant governor is also head of the state, but he is supposed to be more of a representative of the center. But throughout the country, we know every governor is seen as agent of the center. So if that is so, what great that has happened between the partial statehood that we had with lieutenant governor and the current statehood. See, I am not undermining the statehood concept. I don't know whether Yugank or Yatish took me wrong. All that I am trying to say is that statehood gives you autonomy. Yes. That autonomy must be used by the state administration and the elected, maybe to secure, say, your heritage, your language, your culture, Yes. your land. Yes. Now look at what has happened. I am saying the elected has mortgaged that autonomy. सो युगांक एज ए विद्यार्थी फुडारी म्हणून हांव तुजे कडेन आतां पळयता आनी तूं विद्यार्थी चळवळींतल्यानय काम करून आतां तूं विद्यापिठांत शिकयता. विद्यापिठांतले विद्यार्थ्यांचे उत्फरके राजकारणान परावर्तीत जातात काय कितें एक प्रश्न जालो. आनी ताणें म्हणलें तशें आमी कसले तरेचे लोक जिखून दितात. सी एक गजाल समजूपाक जाय की वेन वी टॉक अबाउट देविकाबाईन जेन्ना सांगलें पॉलिटिकल एलिट्स, हू आर पॉलिटिकल एलिट्स, दीज आर इलेक्टेड बाय द पीपल. दुसरी गजाल वोदोळच्यान एक चल्ला की वोदोळ यतीशाच्या हाजे वयल्यान एक हें आयलो की पॉप्युलर एस्पिरेशन. वॉज दॅट अ पॉप्युलर एस्पिरेशन? सो क्वेश्चन मार्क कित्याक आयलो? कारण ज्या वेळार घटक राज्याची चळवळ चलताली आनी जें सरकार थंय विराजमान आशिल्लें त्या सरकारा भितर एकमत आशिल्लें कोंकणी राजभाशेच्या बाबतीन, नाशिल्लें. घटक राज्याच्या बाबतीन नाशिल्लें. आज जी पार्टी काँग्रेस पार्टी जी ओवरऑल मार्टियरडम क्लेम करता म्हणजे आमी घटक राज्य दिलें म्हणून, Correct. काँग्रेसीच्या मुख्यमंत्र्याची भुमिका कितें आशिल्ली तेन्ना? सामकें खरें. सो एक गजाल आमकां समजुपाक जाय, ओवरऑल घटक राज्याची जी चळवळ आमी म्हणटा, एस्पिरेशन जे म्हणटा, वीच वॉज फॉर द पिपल्स मुवमेंट. दीस वॉज पिपल्स मुवमेंट फॉर अ पॉलिटिकल पर्पज. अँड आयज पॉलिटिकल क्लास जे म्हणटा पळय ते 28 40 जाले तांकां पडून गेल्ले नाशिल्ले. तांकां फक्त सरकार जाय आशिल्लें, विरोधी पक्षाक विरोधी पक्ष म्हणून बसोवपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना क्लिओफात बाब सांगता की आमी घटक राज्य मेळोवन बजट पयलीं पास जातालें, अरे पयलीं बजट आमचें जें हांगा बजट पास जाता ते हांगासरले वेचून दिल्ले आमदार पास करून घेता. आमचे रिसोर्सीस ठरोवपाक ते फाल्यां पार्लमेंटान वचून ताचें डिस्कशन जायना. सो दीस इज नॉट अ चेंज. सो दीस इज अ चेंज. सो दुसरी गजाल जी आमी म्हणटा की ओवरऑल रिफ्लेक्शन इन टू आमचे पॉलिटिकल स्पियर, आय थिंक दीस इज अ जनरेशनल चेंज. आयज ज्या पद्दतीचो म्हणजे ओवरऑल जे 90 आनी 2000 जे राजकारणी आशिल्ले, मॅक्सिमम 35 वर्सां घटक राज्याची जर आमी पळयली, मॅक्सिमम काळ जर कोणाचो उरला जाल्यार तो काँग्रेस पार्टीचो उरला. आनी काँग्रेस पार्टीन ज्या पद्दतीन सरकार चलयलें, जर तुमी दिता, जर तुमी म्हणटा की आमी घटक राज्य दिले, जाल्यार ह्या राज्याक दिशा दिवपाच्या बाबतींत तुमी कसली धोरणां हाडली, तुमी कसली तुमची कारकीर्द हाडली फुडें. सो आज जो भुरगो आयला घटक राज्याच्या बाबतींत, आज मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जांकां जो विचारीत घटक राज्य जाय आशिल्लें काय ना, they have seen the struggle of Telangana. They have seen the struggle of Delhi wanting to be a state. Yes. So this generation knows the importance of a state. यतीश बाब, आतां म्हाका तुजे कडेन येवपा जाय आनी आतां BJP स्पोक्सपर्सन म्हणून तुजी एक भुमिका येता. वोदोळच्यान आमी चर्चा करतात ते तीच. ही चर्चा सांगतात ती अशी की आमच्या राज्यकर्त्यांक जे पळय पावर दिल्यात ते राज्या संदर्भात कळवळो, राज्याचें कल्चर, राज्याचें एकूण वारसो हाका घटमूट करप आनी ताजे खातीर फावो ते अधिकार, फावो ते पावर घटक राज्यान ताका दिल्ले आसात. अशे परिस्थितींत सुरवात जाता ती काँग्रेसीच्यान. युगांकान सारकें बरें म्हणलें की जेन्ना घटक राज्याचो चर्चा चलताली, भाशेची चर्चा चलताली, गोंयची अस्मिता कितें चर्चा चलताली, तांच्या मुख्यमंत्र्याचें तोंड वेगळे कडेन आशिल्लें, पार्टी दुसरे कडेन पळयताले आनी आमदारांक वेगळेंच कितें जाय आशिल्लें.
आज BJPन कितें वेगळें आसा अशें न्हय. गोंयचे बद्दल गोंयची भाशा, संस्कृती, अस्मिताय आनी राज्याचो फुडार आमी चिंततात ते फुडले 35 वर्सान गोंय कशें घडटलें. ह्या संदर्भात जे पळय पावर आसात, अधिकार आसात आनी घटक राज्य म्हणून जे पळय आमकां कितें मेळ्ळां ताजो वापर BJP करता. तूं स्पोक्सपर्सन म्हणून हांव तुका विचारलो, तूं एक कळवळ आशिल्लो नागरीक म्हणून हांव तुजे कडेन पळयता. हांव कॉन्शियसली तुमकां जाप दितलो. Yes. इतलें सांगूंक शकता. हय. पळय लक्षांत घेया, म्हाका खबर ना हो कित्याक अशें मुद्दो येता म्हणून. आमी आमच्या घटक राज्याचो जो अचिवमेंट आसा पळय ताजेर प्रावड आसपा जाय. नंबर 1 ना प्रावड आसपाची गरज ना. एक मिनिट. अरे आमी प्रशासन येदे म्हाका व्हडले जाप खंय रे दिवनी. काल हांव म्हाका म्हणजे मांडूनी. तुका हांव दिता मांडपाक. काल हांव कलेक्टर एक सादें म्हाका एक डॉक्युमेंट सादो डॉक्युमेंट म्हाका एटेस्ट करपाक जाय आशिल्लो. तो फॉरेन एम्बसीचो आशिल्लो. म्हणटकीर तांचें म्हणणें आहा तें पयलीं तुवें एका नोटरी कडल्यान स्टॅम्प मारून घे, एटेस्ट कर, परत येवन कलेक्टरा कडेन कर. हांव जर कलेक्टर ऑफिसांत वचत, तो म्हणटा नवो कलेक्टर आयलो, ताणें आपली सायन होम मिनिस्ट्री कडेन धाडल्या व्हेरिफिकेशनाक. सो आनी 5 दिसांनी यो. अरे हांगच्यान पर्वरी सेक्रेटरेट आनी तुमचे पणजेचें कलेक्टरेट सगळे कितें तर 10 किलोमिटर आसा. आनी तुमी जर स्टेटहूड दिलें, येदें व्हडलें तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन, थंय भोंवपाक मेळना कलेक्टरेट वचून, इतली गर्दी ऑफिसर आनी कर्मचाऱ्यांची. तरी आसतना इतलो कळाव, इतलो वेळ, लोकांची कामां जायनात आनी फुकट न्ही हें काम एटेस्टेशन. 500 रुपया भरले हांवें. म्हणजे घटक राज्यान प्रत्येक गजाल तुमी म्हारग करून दवरली. इतलेंच न्हय तर कामां लोकांची चडांत चड वेळ लावप आनी लोकांक हॅरेस करप. ना पळय लक्षांत घेया. आतां म्हाका जाप दिवनी, म्हाका म्हजें मांडूनी. सामको हांव ठामपणे मानता हय की गोंयचे लोक, सगळे गोंयचे लोक स्टेटहूडाचेर प्रावड आसा. हांव मानता. बरें आसा. आनी स्टेटहूड जाल्ल्याक वी बिकेम द डिसायडर्स ऑफ आवर फेट. हय हें आमी विसरूंक शकना. आतां तुमी सांगलें हय की कलेक्टर ऑफिसान अशें जालें तशें जालें. इम्प्रुवमेंटाक स्कोप आसता, एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म म्हणून आसता, एफिकसी आसपाक जाय. आय एग्री विथ यू की ज्यो गोश्टी बेगीन सुटसुटीत जावंक जाय त्यो जावंक जाय. But that's 10 years ना, have एक मिनिट, passed now. एक Since मिनिट, the BJP एक has been मिनिट, in एक power, मिनिट, how many एक more मिनिट, years एक do you मिनिट, want? एक मिनिट, How many more years एक do you मिनिट, want? मातशें शांत राव. Yeah. उत्तर दिवनी म्हाका. मागीर तांकांय विचारून पूण लक्षांत घेया, एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म आसता, सुटसुटीतपणां आसता, सोंपेपणां हाडप आसता. हो प्रोसेस चालूच आसता. हो जावचो, हो आनीकूय बरो जावचो, हातूंत दुबाव ना. पूण घटक राज्य आसचें काय ना असलो विशय असो आमी प्रश्न तुम्ही करू ना. आमी असलो प्रश्न विचारू ना. म्हाका मांडूनी, म्हाका मांडूनी. Not a question. ना ना म्हाका मांडूनी. That is not said by anybody. ना ना म्हाका Yes. मांडूनी. Nobody said. एनीबडी म्हणून तुमकां लागपा जायना. Okay. हे पळय अशें आसा की जेन्ना राज्य आमचें जालें तेन्ना आमकां बजेट पास करपाक मेळ्ळें. युगांकान सांगलें तशें. आमचे हांगा मायनींग इंडस्ट्री आशिल्ली, आमची हांगा टुरिजम इंडस्ट्री तेन्ना इतली नाशिल्ली. आतां खूब फ्लरीश जाल्या, फुडाराक आनी बरी जातली अशें घेवया आमी. हे सगळे जे रिसोर्सीस कलेक्ट जाता ते रिसोर्सीस कशे एलोकेट जावचे, बजेट कशे तरेन जावचे, सोशल वेलफेअर स्किमी कश्यो जावच्यो, हे लोक गोंयचे लोक कशे थारायता. आपले जे वेचून काडिल्ले लेजिस्लेटर आसा त्यांच्या माध्यमांतल्यान थारायता. सरकार वयल्यान पडना, सरकार लोक वेचून काडटा. हे लक्षांत धरा. ही लोकशाय. लोकशाय म्हणजे कितें, सगळ्यांक एक मत आसा. बरें हांव तुका एक युगांक एक प्रश्न करता. स्टेटहूड मेळिल्ल्यान 3 टायर्स पंचायत सिस्टम आयली, जिल्हा पंचायत म्हणून आमी केली, आमी पंचायत म्हणून केली. तुमी दोनूय संस्थांक पावर दिले. पळय जिल्हा पंचायत बोर्ड रडटा सांगता की आमच्या ना, ना, उत्तर दिवनी. हांव येता, हाजेर येता. पंचायत इलेक्शन एक्याच मुद्द्याक हात लायता आनी हाजेर येता. पंचायत स्टेट इलेक्शन कमिशन म्हणून नांवाक तांकां कांय पावर ना. ऑलरेडी गव्हर्मेंटान ठरयलें इलेक्शन पोस्टपोन ना, कर. ना, अरे पळय. तुमकां जेन्ना तशें ना तें. स्टेटहूडान जेन्ना चड पावर दिले, तुमी तुमचे पावर केंद्रीकरण करनासतना ते सकयल्या थरा मेरेन ते पावर पावपा जाय. तुमी म्हणली लोक खुशी आसात. पंचायतले खंयच्याय भागान वॉर्डान लोक विचारात. खोशी कित्याक आसा, घटक राज्य जालें म्हणून. आतां थंयच्यान आमी बांदणी वो प्रोसेस कंटिन्युअस 35 वर्स जालीं. आतां 35 वर्स जालीं. आनी तुवें सगळें समाधान जावपाची गरज ना. कारण ताणें म्हणलं मरे ताणें म्हणलं मरे सगळ्यांत चड इल्ले जबाबदार काँग्रेस आहा फुडाका. ना ना समाधान मनशाचो केन्नाच जायना. हय. प्रोसेस आतां घरान हांव आज जर म्हयन्याक 50,000 जोडटा,
जाल्यार म्हजी अशी ड्रीम आसा की 1 लाख जावचो. सो मनीस केन्ना सातिस्वेत जावंक जायना, कित्याक मनशाची जी हक्कर आसता ती बऱ्या खातीर आसता. तुम्ही डिव्होल्युशनाचेर सांगले. आतां जेन्ना पंचायत राज हो कॉन्सेप्ट आमच्या घटनेंत आयलो, ताच्या पयलीं हो घटनेंत नाशिल्लो, ग्रामीण पातळीचेर आशिल्लो. घटनेंत 73rd 74th amendment gives power to पंचायत. 73rd amendment, yes. 91 92 आयलो तेन्ना सगळो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मेकॅनिझम जो लोवर एडमिनिस्ट्रेशनान आसा तो बदललो. आतां आय एग्री विथ यू की आनी खूब स्कोप आसा. सशक्तीकरण जें आसा ताका खूब स्कोप आहा आनी तो करचो. तुम्ही जे म्हणटा पळय जावूच ना अशें ताणें मेन्शन केलें 2 इंडस्ट्रीज बॅकबोन ऑफ गोवा म्हणटात. वन इज मायनिंग, वन इज टुरिजम. आतां म्हाका सांगात, मायनिंग इंडस्ट्री ही जी पळय आशिल्ली, जी युनियन टेरिटरी चलता तशी, तेच 98 लिजीस तेच लोक चलयताले. ते हांगा तांचेर कसलो कंट्रोल ना, तांचो टॅक्स वाडयलो ना, वयल्यान लोकांक त्रास. रस्ते सरकार करता, भुयारी मार्ग सरकार करता, ब्रिज सरकार बांदून दिता, इतलेंच न्ही तांकां चडान चड सोंपें म्हणा तो टॅक्स कलेक्शन करपाची गरज आशिल्ली टुरिजमा संदर्भान. पूण म्हाका दिसता हो एक म्हत्वाचो प्रश्न तुका विचारचे पयलीं आमी घेतात एक ल्हानसो ब्रेक. घटक राज्या संदर्भान जी कितें आयुधां जी कितें पावर जे पळय सरकारा कडेन आशिल्ले ते कित्या खातीर आशिल्ले? 2 गजाली. एक आशिल्लो कल्चर आनी गोंयची पळय जो वार आसा तो सांबाळून दवरपाक फुडल्या 25 वर्सांन गोंय तशेंच उरचें ही मोख आसपा जाय. दुसरें गोंयची इंडस्ट्री, आमचें टुरिजम, आमचें मायनींग इंडस्ट्री, बाकीचे ल्हान ल्हान मॅन्युफॅक्चरींग हांकां एक दिशा दिवप, तोय ती येणावळ निर्माण करप. ही येणावळ आमी तयार करपाक शकल्यात काय कितें? गोंय आर्थीक दृश्ट्या घटमूट पांयार उबें आमी करूंक शकल्यात काय कितें? होच प्रश्न हांव देविका सिकेरा हांकां विचारपाचें आसा. पूण ताजे पयलीं घेतात आमी एक ल्हानसो ब्रेक. तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक हांव परतून एकदां येवकार दितां. आमी आज चर्चा करतात गोंयचें घटक राज्य, शाप काय वरदान. आनी आमचे मदीं म्हत्वाचे अशे पॅनलिस्ट आसात. आमचे मदीं आसा युगांक नायक, स्टुडंट लिडर. आमचे मदीं आसा एडवोकेट क्लियोफात बाब कुतिनो आल्मेदा. आमचे मदीं आसा ज्येश्ठ पत्रकार देविका सिकेरा. आनी आमचे मदीं आसात एडवोकेट यतीश नायक. देविका बाय, तुमचे कडेन हांव आयिल्लो आनी हांव तुका प्रश्न केलो तसो गोंयचें अर्थकारण, गोंयच्या अर्थकारणाक दिशा दिवपाची एक गरज आशिल्ली आनी घटक राज्यान ते आमकां अधिकार दिल्ले. गोंय फुडल्या 25 वर्सान खंयचे दिकेन वतलें? आमी बरे सरळ वेगान वतले काय मांडवीन आमकां उडी व्हरून आमी स्वताचो कपाळ मोक्ष किंवा जीव दितले अशे तरेचे? कारण गोंय जीव दितले इतल्या खातीर म्हणलें गोंय जें पळय आशिल्लें आमकां वारसान पळय जें गोंय मेळिल्लें 50-60 वर्सां पयलीं तेंच गोंय दवरपा जाय आशिल्लीं. म्हूण तेंच आमचें गोंय पळोवपाक लोक येताले. जगभर ह्या गोंयची तोखणाय जाताली. आनी आज जें पळय गोंय आमी पळयतात तें गोंयच न्ही. कारण पयलीं तरी आज तिसरेंच एक गोंय निर्माण जालां. तातूंत भितर भायल्याचो आंकडो जाला जवळ जवळ टोटल गोंयचो जर 18 लाख जाल्लो, भायल्यार मोर दॅन 40%. जे फुडले 20 वर्सान गोंयकारां परत चड जातले. सो देर इज ए अस्वस्थकाय, असंतोश. हें कंट्रोल करप आतां युगांकान म्हणटा जें गोंयची अस्मिता, गोंयची संस्कृती सांबाळप, त्या नजरेन इंडस्ट्री अर्थकारणा कडेन हांव तुजे कडेन येता. So the thing is that, to have a vision for Goa, you require leadership of substance, and that is what Goa has been lacking in completely. There is no vision, and because the people who lead the state do not have that kind of a visionary leadership. Now you take tourism. Everything has been accidental. Tourism itself has been an accident in Goa. I want to interrupt you and ask you a very simple question. You are Devika Sikera, you are connected with Jack Sikera's family. I want to ask you a very, एक मजेशीर question. Do you believe after liberation the government which came to power or the opposition led by Jack Sikera, were people having vision? Of course they did. They had a vision. Both the ruling Bandorkar had a vision that was of course counter to what Jack had, but both of them had ideology. You see, Bandorkar had his ideology and Jack had his ideology, and those people were people of substance and they stuck to their ideologically. Yes. After Jack got defeated, Jack Sikera got defeated, he pulled out of politics. Yes. He pulled out of politics and that was it. So आयचे राजकारण तूं सांगतालो people with no vision.
people with no vision, people with no ideology. Now you take my friend on the left. If you can change parties like you change your coat, where are we headed? No, but if everybody has given that. काँग्रेसीन येता पळय ताजेरूय उलोवचें ताणें काँग्रेसीन येता तो ताका मान्य Devika, this is a good question. Who are leading Congress now? People like Michael Lobo, ते BJP people च्या like नावाने चालतात. Amil Patekar, ते तुमकां चलतात. काँग्रेस कोण जालें? दिगंबर कामत also. Yes, Digambar Kamat. but they changed before the election, right? People have not been just switching parties in between, taking the electorate for a ride, like the 10 Congress MLAs did. You cannot just take people for a ride, make you come and vote for them, and then just change overnight. Yeah. That is just not acceptable, and that's what's wrong with Goa. The lack of ideology. Either you believe in the There is some ideology. ideology. Power is the new ideology. Exactly. So that is it, you know. the basic- म्हाका तूं सांग एकोनॉमीचेर आमी आयल्यात एकोनॉमी मायनींग इंडस्ट्री टुरिजम इंडस्ट्री एक खंय आमकां व्हरतली वी हॅव नो विजन आमकां अर्थकारणाक कशी दिका दिवप ती खबर ना आमचे कडेन लायक ऑट क्लाउड सेस हे जर 90 जर वर्किंग लिजर्स जर ऑक्शन करत आमकां 1 लाख कोटी रुपया येवं शकतात फॉर नेक्स्ट 20 years आमकां टॅक्स दिवपाची गरज ना आमकां टुरिजम जर बरें कंट्रोल करत दर्यावेळोय आमचे फुडले 20 वर्सां खातीर सुरक्षीत उरतले आज सद्या जालां की क्लायमेट चेंज दर्या वाडटा हे सबंद दर्यावेळ भितर वचपाक शक्य जाय सो कोणा कडेन विजन आसा No, I think Devika is right there that we lack people with vision. But since we are on a debate on statehood, I would say that there is hardly any change from the past functioning of the governments during the union territory status to the current functioning of the government as statehood, as a state. So, if you look at the two way the governments have functioned, according to me, nothing has changed. Passing of laws, passing of budgets, and having policy during the union territory days, and now, according to me, there is no change. And in any case, statehood or partial statehood like we had, and the union territory status, others, or statehood, the only major issue between the two is autonomy. Now the question is, how best have we used this autonomy towards industry, towards economy, or towards Goa, or towards saving what is left of Goa? तुका हांव ताजो फुडें वचून प्रश्न करता हें जें पळय कितें चल्लां इंडस्ट्रियलायजेशन आमचो टुरिजम आमचें मायनींग पळय न्ही मायनींग एका तेंपार ट्रक चलताले सगळें चलतालें 59 million tons आमी एक्सपोर्ट करपाक लागले आनी 90% ट्रक भायले आयले 90% ड्रायव्हर भायले क्लिनर भायले मायनींग फकत ओनर आशिल्ले ताका ते लोक ट्रक घेवन बसले हे मायनिंगाचें सिच्युएशन कोणें हाडलें कोणें हाडलें मायनिंग जी गोश्ट आसा हय. पळय ही पुर्तुगेज तेंपावयल्यान चलताली हय सारकें सारकें मायनिंग 2000 शाह कमिशन रिपोर्ट वाचा हय PACचो रिपोर्ट म्हणून टेबल जावना मागीर येस मुद्दम फॅक्ट्स काडा हय फॅक्ट्स काडा आतां ताणें ना, उलयलें तूं पॉइंटेड क्वेश्चन विचार हांव स्ट्रेट उलयतां सांग इकॉनॉमीच्या बाबतीन हय थिंकींग आसून हय विजन करपा जाय आतां मायनिंग हय कशें जावंक जाय हय आतां गव्हर्मेंटान सांगलें तशें हय की दे आर नाव इन द प्रोसेस ऑफ आतां आफ्टर द रिन्युअल वॉज स्ट्रक डावन येस नाव मायनिंग इंडस्ट्री हेज टू रिज्यूम येस सो नाव देर आर 2 thoughts Okay. No, there is no thought. There is only central government has told them categorically big central auction government them. central government म्हणू नका Auction everything them. is as per MMRDA Act. Yes. MMRDA Act is a central legislation. Yes. So गोंयान वेगळे आणि खंय दुसरे कडेन वेगळे गोंय अशें जायना. गव्हर्मेंट डिसिजन घेना गोंय अशें तुम्ही कित्याक गव्हर्मेंट उलयता? कारण म्हाका खबर आसा गोंयान मायनिंगाचो government decision अभ्यास घेना अशें न्ही. मायनिंगाचो अभ्यास हांवें फाटली आतां किमान 20 वर्सां केला म्हजी ताजेर 3 पुस्तकां आयल्या आनी हांव ताजेर तुका सांगू ना, हांवें वाचल्या. शकता ताजेर तुका सांगू शकता गव्हर्मेंट डिसिजन घेना गव्हर्मेंटा कडेन पावर आशिल्लो डिसिजन घेवपाक फाटली 3 वर्सां तरी 2018च्यान लिलाव करपाच्यो शक्य गव्हर्मेंटाक पावर आशिल्ले लिलाव करना जाल्यार महामंडळ स्थापन करून इमिजिएटली काम सुरू करपाक जाय आशिल्लें सरकारान केलें ना हाजेर म्हाका हाजेर डिबेट खूब जावंक शकता हांव तुका विचारता एक दीस आनी एक करा. हय एक गजाल समजूपा जाय की ओवरऑल स्टेटहुडाचे जे आमी उलयता एंड इन पर्टिक्युलर इकॉनॉमीचेर जेन्ना उलयता बिकॉज इकॉनॉमी इज द मेजर एस्पेक्ट
सारकें. ऑटोनॉमी जेन्ना आमी म्हणटा. एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की वी गॉट अ स्टेटहूड इन 87. जर 87 मेळनाशिल्लें, राजीव गांधीचें सरकार वतलें आशिल्लें आनी उपरांत गोंयाक राज्य घटक राज्य मेळचेंच नाशिल्लें. अनइमॅजिनेबल. कित्याक? देर इज अ रिजन. इज बिकॉज की स्टेटहूड भारतीय संविधानान केन्ना मेळटा, केन्ना तुजे एसेंब्लीक 60 वयर सदस्य आसा. वॉट इज द एक्सेप्शन? गोंय, सिक्कीम, मेघालय. 371. येस. तें आतां मेळटलें. This is the आतां फुडल्या exception. 10 वर्सान आमची पॉप्युलेशन 20 लाखाच्या वयर जातली आनी ते मागपाक लागतले. ते अजून दिल्लीक हांव तुका युगा म्हजो 60 MLA आसा अजून ताका म्हजो पर्टिनंट क्वेश्चन हातून अशें आसा, इकॉनॉमी आमी जायत नाका जाल्ली घरंगळ्यात वचपाक दिल्या आनी भायले लोक आयल्यात. गोंय म्हणून जे आमी म्हणटात कल्चर, सोसायटी, वारसा, फुडल्या 10 वर्सान हें गोंय वाचून उरतलें अशे तरेची इकॉनॉमी चलयत जाल्यार. in terms of migration, it is an issue. It's a continuous issue. Goa is a part of phases of migration. गोंयान जाला मायनिंगा खातीर, टुरिजमा खातीर गोंय उरतलें. हांव तुका कल्चरल क्वेश्चन विचारता. गोंय हें अशे तरेन जर चलयत जाल्यार गोंय हें फुडल्या 20 वर्सान आमी पळय जें गोंय आमकां अभिप्रेत आसा तें गोंय उरतलें. इन इकॉनॉमिक्स एक गजाल आमकां समजूंक जाय, ल्हान राज्याचो जो स्मॉलनेस इज द इशू. सो ताका आमी इन टर्म्स ऑफ मायनिंग आनी टुरिजमाक जेन्ना तुमी 2 इंडस्ट्री म्हणटा, मायनिंग आनी टुरिजम ह्यो इंडस्ट्रीच न्ही, कारण इंडस्ट्रीक अकाउंटेबिलिटी लागता, लायबिलिटी लागता, ह्यो गजाली आसा तश्योच चल्ल्या. सो प्रश्न तो आसा की इन टर्म्स ऑफ इकॉनॉमीक प्लॅनिंग हें आमी सगळ्यांनी एक्सेप्ट करपाक जाय की आमच्या पॉलिटिकल क्लासाक इमॅजिनेशनूच ना. That is correct. कसली Absolutely. कल्पकतायूच ना. आय थिंक आमी एकमत जाता. Yeah, on this we are, I think. आयचे दिसा तो पॉलिटिकल क्लास म्हणटा तो बीजेपी हांव म्हणटा. पॉलिटिकल क्लास ताणें म्हणला न्ही, ताजें तें उलोवप. ताजें उलोवप हांव दुसरे तरेन मांडूंक शकता. हांव कितें म्हणटा, गोंय आतां आमचे जे ग्रॅज्युएट्स आसा IT सेक्टरान, बायोटेक्नॉलॉजीन, मायक्रोबायोलॉजीन, खुबशे गोश्टींनी, नॉलेज बेस्ड, स्कील बेस्ड, ही धोरणात्मक दृश्टी जी आसा पळय टुवर्ड्स गेटिंग एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग इंडस्ट्रीज, एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग एवेन्यूज, हे देर हॅज टू बी फोकस. आनी गोंयचे भुरगे शिकून भायर वता पळय ते हांगा कशे उरचे, हांगा गेनफुली एम्प्लॉयड कशे उरचे, हाजेर आय एम व्हेरी शुअर अँड वी ऑल होप हें सरकार करतलें आनी करपाक जाय. युगांक हांव आतां इंडस्ट्री जाल्यार शिक्षणा कडेन वता. तूं युनिवर्सिटीन शिकयता, तूं विद्यार्थी चळवळीन आशिल्लो, तुजो अभ्यास ह्या विशयाचेर आसा. घटक राज्या नंतर ज्या तरेची युनिवर्सिटी आमी स्थापन करपाक जाय आशिल्ली ती आमी केल्या. एक गजाल समजुपाक जाय की 35 वर्सां जाली अजून कित्याक जायना, बट 35 वर्सां इज स्टील वर्क इन प्रोग्रेस. या एब्सोल्युटली इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस. ज्या गजाल कांय मेळत नाशिल्लें तें आमकां मेळ्ळा आनी हातूंतल्यान आमी हें करता. सी इन टर्म्स ऑफ जेन्ना विद्यापीठ म्हणटा हांगा अशे तरेचे राज्यकर्ते आशिल्ले, पॉलिटिकल क्लास आशिल्लो जांकां विद्यापीठूच नाका आशिल्लें, जांकां घटक राज्यूच नाका आशिल्लें, जांकां कोंकणी भासूच नाका आशिल्ली, जे आमी महाराष्ट्रांत विलीन करपाक सोदताले, जशें देविकार बाबायन सांगलां. स्टील युनिवर्सिटी टेक्स जनरेशन्स टू बिल्ड. युनिवर्सिटी संकल्पना, युनिवर्सिटी हे इन्स्टिट्यूशन. एक गजाल आमकां समजुपाक जाय, आजुनूय आमी बांदोडकर हो गोंयचो आमी आंबेडकर म्हणटा की ताज्या खातीर एकंदरीत बहुजन समाज हो शाळेंत गेलो, बट ओवरऑल हायर एज्युकेशनान जे आमकां स्टँडर्ड्स बिल्डअप करपाक जाय आशिल्ले, आजून मेरेन गोंयचो जो हायर एज्युकेशन रेशो आसा तो नॅशनल हायर एज्युकेशन एनरोलमेंट रेशो परस खूब कमी आसा. ही लज दिसपाक जाय गोंयांत. सो आजुनूय जे गुणात्मक शिक्षण जें आसा पळय, क्वॉलिटेटीव एड्युकेशन, तें समाजांतल्या सकल्या थरा कडेन पाविल्लें ना. आमी एक्सेप्ट करपाक जाय. बट इन टर्म्स ऑफ युनिवर्सिटी, आज जी युनिवर्सिटींतल्यान जी पदवी घेवन जे भुरगे पास आवट जाले आनी आज ते भुरगे युनिवर्सिटींत कॉन्ट्रिब्यूट करपाक इतले मेरेन पावल्या. सो इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आनी आज आमकां जशें यतीशान सांगलां तशें ज्यो ITs आसा वीच वी से दॅट गोवा शूड बी अ नॉलेज बेस्ड इंडस्ट्रियल, एक्झॅक्टली नॉलेज इंडस्ट्री, तें करपा खातीर आमकां आज धोरण जाय. एकूच आनी एक गोश्ट आनी तुज्या एकाच हाजे म्हणजे तुज्या संबंधान हांव एक गजाल सांगता, म्हणजे तुज्या इंट्रस्टान एक गजाल सांगता, बिकॉज यू आर बोथ डिस्कसींग विथ द काँग्रेस BJP. स्वयंपूर्ण गोंय म्हणजे आमची इकॉनॉमी आमी हँडल करपाक सोदता अशे तरेचो विचार आयज मेरेन खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान मांडूं नाशिल्लो. हांव ताचेर पॉलिटिकल कमेंट्री करना, बट आमकां स्वाभिमान आसा, आमी कोणाचेर निंबून ना. ह्या गोंयांत सस्टेनेबिलिटी येवपाक जाय, ह्या
पद्दतीन जो विचार मांडला स्वयंपूर्ण गोंय, आय थिंक दिस इज वन ऑफ द फ्लॅगशीप प्रोग्राम जे आमी 35 आमचो युगांक म्हाका दिसता की जाणें आमी सगळ्यांनी आपल्याक जाय ती मतां मांडिल्ली आसात. आमचे मदीं हांगा हे पळोवपी कांय जाण आसात तांकां आमी आपयल्यात. हांव न्ही आतां तांचे कडेन वतां, तांचे कडल्यान आमी मतां समजून घेवया आनी परत आमी तुमचे कडेन येतले. एडवोकेट यतीश नायक, तुमकां उनवनीत परबी. म्हजो क्वेश्चन तुमकां आसा आनी तुमी करतले, करना जाल्यार तुमच्या घरा हांव येतलें. हो प्रश्न असो आसा, हांव प्रशासनाक वतां, थोडी ABCD म्हाका कळटा. हांव तांचे कडेन वतां एक गव्हर्मेंट ऑफिसांक, ते म्हाका सांगता मातशें राव. हांव रावतां. रावतकीर वो येवं ना, तुका मातशें रावचें पडटलें. हाका हें काम करपाचें ना, हाका मोबायलाचेर तो बिजी आसता. हांव ताका म्हणटा तूं अशें कित्याक करता, तूं तातूं जर इनचार्ज ना, तूं म्हाका सरळ सांग न्ही, जालें. हांव मागीर ते कन्सर्न मनशा म्हऱ्या, हो सामको फॅक्ट, मनशा म्हऱ्या गेलें. ताणें म्हाका सांगलें आधार कार्डाची कॉपी तुका लागतली. थंय तांचें झॅरॉक्स मशीन आसून सुद्दां तो म्हणटा सकयल वचून हाड म्हणून. ओके, सकयल वचून हांवें हाडलें, सकयल वचून हांवें पयशे दिले. मागीर जो पळय हेड आशिल्लो तो कसले तरी कामाक गेल्लो आनी तो परतो आयलो ना. पूण त्या मनशाक हांवें कितें सांगलें, हांव पणजेच्यान फोंड्या आयलां, हें हांव हांगाच दवरतां, तूं मातशें कर आनी हो म्हज्या एड्रेसाचेर म्हाका जाय, म्हाका मेळना. ना ना ना, तुवेंच येवपाक जाय. मागीर म्हज्याच वेळार आनी मनशाक येतकर ताका कितें अंडर द टेबल दिल्लें आसूं जाय, ताजें ताणें काम सडसडीत केलें. हो म्हजो क्वेश्चन, म्हजे कडेन कितें परसी आसा म्हण पयशे म्हजे ते येवपा म्हाका मेळटा. हांगा जर अनपड गंवार आशिल्लो ताणें कितें करप आशिल्लें? हें सगळें प्रशासना अजुनूय चलता. घटकराज म्हणटा नाल्यार घटकराज्याचे भोयो भोयो डावनफॉल हो शब्द आयलोच कित्याक? इतली भोयो जालो, डावनफॉल जालो. हांगा आमी चुकल्यात, सगळ्योच चुकल्या. हें बरोबर करपाचें तुमचें काम. कारण खूब लोक न्ही शिकनाशिल्ले येतात, ते सांगता बाय हें बरोवन दी, तुका येना मागीर बरोवया. हें जें मोबायलाचें जें वेड लागलां, मोबायल म्हणटा ताका दुसरी बायल जाली ती खूब त्रास करता. हें प्रशासनान सामकें कंट्रोलार हाडपाक जाय, एकाच न्ही सगळ्या. तर तुमचें हाचेर मत कितें? म्हजो जो प्रश्न आसा हो कोणेंय आन्सर केल्या आतां आमी गोंयांक घटक राज्य स्टेटस फावो जालो, कोंकणी 8th शेड्युलान इन्क्लूड जाली. This was supposed to be a full stop on the issue of Goa's identity. आमची आयडेंटिटी डिफायन जाला अशें आमी धरपा जाताले. पूण आतां इवन आफ्टर 35 years वी कंटिन्यू वीथ दीस डिबेट. अजून आतां फाटल्या निवडणुकीक सुद्दां हो प्रश्न एका राजकीय पक्षान काडिल्लो आनी देर इज अ चान्स की इन फ्युचर दीस मे बी वन ऑफ द बिगस्ट इश्यूज. सो आफ्टर 35 years वॉट डू यू फील अबाउट दीस आयडेंटिटी डिबेट? हाव हॅज इट इवॉल्वड? गोंय परत एक फावट संघ प्रदेश जावं शकता? लोकां कडल्यान आमकां 3 प्रश्न आयल्यात आनी ते 3 प्रश्न म्हत्वाचे आसात. हांवें तशें म्हणिल्लें की प्रशासन येदें व्हडलें अजगरा सारकें वाडोवन दवरलां आनी चड लोक आसूनय म्हाका दिसता दर 4 घरा फाटल्यान एक सरकारी नोकर आसा. अशें जर परिस्थितीन काम इल्लें चड वेगान जावपाक जाय आशिल्लें, लोकांच्या दारान वचून लोकांची कामां जावपाची आशिल्लीं, ती जायनात. म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाची जाप यतीश बाब. हय, मॅडमीन जें उलयलें, हय, इट इज अ व्हेरी सिरियस इशू. येस. कित्याक एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा तें सेन्सिटीव आसपाक जाय. एक मनीस जाका वाचपा करपा येना, तो जेन्ना एका ऑफिसराच्या म्हणजे त्या डिलींग हँडा कडेन पावता तेन्ना ताका मदत जावंक जाय. हांव मदत करना हें सांगप रॉंग. सो आय एग्री की सेन्सिटीव जावंक जाय. आनी मुद्दम पळया, एडमिनिस्ट्रेशन कोण चलयता? आमचे गोंयकार चलयता. सगळे आमचेच लोक. खंय तरी आमच्या लोकां मदीं सेन्सिटिविटी येवंक जाय एडमिनिस्ट्रेशन लेवलाचेर. सरकाराच्या लेवलाचेर सरकारान स्ट्रिक्टनेस, डिसिप्लीन हो प्रोसेसूय कंटिन्युअस आसता. सरकार सांगत आसता. सरकार केन्ना सांगिना एडमिनिस्ट्रेशन रिस्पॉन्सीव नाका, सेन्सिटीव नाका, सांगिना. पूण लास्टाक गव्हर्मेंट ऑफिशियल आसता, गव्हर्मेंट सर्वंट आसता, ताणें खंय तरी काळीज आपलें हें बरोबर आहा. आनी ताका आनीक एक बाजू आसा, इनकॉम्पिटंट लोक घेतात कारण वशिलेबाजी चल्ल्या, पयशे दिवन नोकरी दितात. ज्या पद्दतीन पळय टॉप ऑफिसर्स पळय नेमल्यात तांकांय पळोवन वचूना, कारण रोखडेच पॉलिटिकल इंटरफिरन्स जाता. कोणाक तापय अशें म्हणटात की कोणा एकल्या मेमो दिलो गव्हर्मेंटान, ताबडतोब पॉलिटिकल इंटरफिरन्स जाता. ना, म्हाका अशें दिसता. हांव आतां एक सिटीजन, नागरीक म्हणून एक सांगता. पॉलिटिकल पार्टीन आसा हांव आनी रिस्पॉन्सिबल पोजिशनार आसा. एक्झॅक्टली. पूण म्हाका दिसता
एज अ सिटीजन की जो मनीस गव्हर्मेंट कार्यालयान येता ताजें काम सुटसुटीत जावंक जाय, ताका फाल्यां यो परां यो हें जावंक जायना. आनी सरकारानूय हाजेर इवन फाटीं तुमी सांगलें मोबायलाचें, आमचो IT मिनिस्टर रोहनबाब खंवट्यान डिजिटल डिटॉक्सिफिकेशन म्हणून उलयल्लो. एक्चुअली हो कॉन्सेप्ट जो आसा हो खंय तरी आमचे मंत्री उलोवंक लागला आयटीचो, आनी दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दुसरो प्रश्न तुका हांव विचारता, अस्मितायेचो प्रश्न. कोंकणी राजभास जाली ती आमची खरी राजभास जावपाक जाय आशिल्ली, तातूंतल्यान वेव्हार जावपाक जाय आशिल्ले. हो जो पळय प्रश्न आसा ह्या प्रश्नाक आमी कसो फुडें करप, काय ते आतां सोडून दिलें? ना विशय हो सामको सिरियस आसा ताजो, की ओवरऑल ताणें आयडेंटिटीच्या बाबतींत उलयलें की आयडेंटिटी इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आयडेंटिटी यू कॅनॉट डिस्कार्ड. सो ती ब्रेक्झिटाकूय आसा, ती डोनाल्ड ट्रंपाच्या इलेक्शनाकूय दिश्टी पडटा, ती शी जिनपिंगाचो हातूंत नव्या राष्ट्रवादानूय दिश्टी पडटा. सो आयडेंटिटी इज हियर टू स्टे, इज एन आयडियोलॉजी. दुसरी गजाल, गोंयची जी परिस्थिती आसा की गोंयची आयडेंटिटी, गोंयची भाशा आनी गोंयचें राज्य हे सतत विवादीत हो मुद्दो आशिल्लो. इट्स नॉट एन अनडिस्प्युटेड, इट इज अ डिस्प्युटेड रायट फ्रॉम अ लिबरेशन, रायट फ्रॉम अ ओपिनियन पोल. गोंय एकमेव राज्य. सो टू ब्रिंग एंड टू that government needs to be very serious about implementation of Official Language Act. एक गजाल आमकां समजुपा जाय, Official Language Act is not about a language, but it is political and economic, because it gives you political stability and also economic guarantee. कित्याक हांगासर तुका नोकरी जाय जाल्यार तुका राबितो दिवचो पडटलो, जाका तुका कोंकणी भाशेचें ज्ञान गरजेचें आसचें पडटलें. जर ऑफिशियल लँग्वेज कायदो, ऑफिशियल लँग्वेज ॲक्ट जर सरकार सिरियसनेसान, गंभीरपणान जर अंमलान हाडटा जाल्यार आमी ते उलयता ते TCP, मागीर मायनींग आनी ह्यो सगळ्यो एडमिनिस्ट्रेशन, ताज्यो 50% तरी आमचो वेपार सुटसुटीत जातलो. दिस इज समथींग टू डू विथ द गव्हर्नमेंट. तिसरो प्रश्न जावपाक आयला. आमी पळयलें हें सगळें मॅच करून उडयलां, घटक राज्याचे बोयो केल्यात. आतां परत जर आमी मागत युनियन टेरिटरी करात. See, I don't think that issue will ever come up. One, but but theoretically, correct. Delhi was a state. Yeah. Delhi was a state in 1952. Yes. Thereafter, it became union territory. If any state has to become union territory, can be done. Jammu and Kashmir has been split into two union territories. If the center wishes it that way, it can happen. But I don't think that time will come, or our state will tolerate it. Only thing is, currently, our elected has to use the autonomy given by the statehood to save our state, and maybe in a way to avoid the second home syndrome, and maybe avoid more and more conversions. If these two things are done by our elected, according to me, a lot will be achieved by the assembly. तुझं एक लास्ट स्टेटमेंट म्हाका जाय. Yeah, so the thing is, how does one come to this point of protecting the identity of Goa? That has become the biggest issue because of the influx we are getting currently, and we are getting outnumbered. But for that, again, you require people with a kind of political, I'm not even talking of vision, it's a maturity. You cannot have people like the current chief minister who keeps baiting Catholics and keeping the Catholics in this constant state of angst against rebuilding temples. So it really requires political maturity, and right now with this government I don't see that happening. I don't agree with this. This government is for everybody. हे एक लक्षात घ्या, दिस गव्हर्मेंट इज फॉर एव्हरीबडी. सो एक एकूच मिनिट हांव ताजेरूच सगळ्यांचे सरकार आहे. पूण आनी एक सांगता, आमच्या गोंयच्या लोकांच्या हातान खूब आसा. 3 गोश्टी हांव पॉझिटिव्ह नोटाचेर एंड करूंक सोदतां. लँग्वेज, आमची कोंकणी भास, कोंकणीन उलया. पयली मोस्ट इम्पॉर्टंट, तुमी जर आयडेंटिटीचेर उलयता, कोंकणी जाता तितली वापरुया, सारके. दुसरी हेरिटेज, आमची हेरिटेज आसा, दायज आहा आनी कल्चर आहा.
कल्चर म्हणजे खाण आयले, फेस्तां आयलीं, जात्रा आयल्यो, आमचे धालो आयल्यो, आमचे मांड मनीसपण आयले, आयले. मनीसपण आयले, दोन समाजाक एकठांय हाडपी सगळ्यो आयले. गोश्टी राखप गोंयकाराच्या हातांत. Casinos have become ह्यो part of सगळ्यो our culture. गोंयकाराच्या हातांत. हेरिटेज, कल्चर आनी भाशा जाता तितली कोंकणी वापरा, वता थंय कोंकणी वापरा, आनी डिबेटीन सुद्दां कोंकणी वापरपाची. नाही हो एक बरी चर्चा आमी हांगा केली. त्या चर्चेन सगळ्यांनी आपले परीन बरे तरेन योगदान दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. पूण हांव यतीश म्हणटा तुमी सामकें एग्री करता की निमाणें राजकीय क्लासाक ब्लेम करून कांय जावपाचें ना. कारण राजकीय क्लास जो पळय कितें आहा तो निर्माण केला आमीच. तांचेर देख दवरप, तांकां कंट्रोल करप, तांकां आमच्या पद्दतीन वागूंक रावप. म्हणजे आमकां जर दिसता अशे तरेचें कल्चर गोंयांत आसा तें उरपाक जाय, आमचो तांचेर कंट्रोल आसप शक्य आसा. कारण तांकां खबर आहा जर हे सरकार आपूण जर फुडले वेळ जिखून येवपानात, लोक जर उडोवंक शकतात जाल्यार ते असले तरेचे करपानात. पूण आमी म्हणटाशी अशे तरेची एक लोक चळवळ युगांक गोंयांत कित्याक जायना? आमी अशे तरेची चळवळ 80साच्या दशकांत पळयल्या, जी कोंकणी आशिल्ली किंवा मराठी खातीर लोक झगडटाले, वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर लोक रस्त्यार येवन आवाज उठयताले. घटक राज्यान म्हाका दिसता अशें जालां की आमी म्हणटात गोंय राष्ट्रीय प्रवाहान गेलें, पूण म्हाका दिसता लोकय राष्ट्रीय प्रवाहान गेले काय कितें? लोक जमनी विकतात, देर आर नो स्टुडंट मुवमेंट. आमी रस्त्यार आमी कॉलेजी परत रस्त्यार चड आसता. एक गजाल ओवरऑल आमी जेन्ना 70s 80s म्हणटा तो काळ मुवमेंटाचो आशिल्लो. आतांची ज्या पद्दतीची जी वेवस्था आसा, जी ओवरऑल लिबरलायझेशन, प्रायवेटायझेशन, ग्लोबलायझेशन आसा, तातूंत असले तरेचे मुवमेंट शक्य आसा? नो, इट इज नॉस्टाल्जिया. पूण आज व्हेरी इम्पॉर्टंट इज दॅट की गोंयान ज्यो चळवळी जाता, गोंयान वेगळे वेगळे सिवील सोसायटी मुवमेंट्स आसा, वी हॅव फेल्ड टू गिव अ पॉलिटिकल मिनींग टू दॅट मुवमेंट्स. म्हणजे जी ती राजकीय उद्दिश्टां आतां प्रत्येक गजाल येदे मोठे प्रोटेस्ट जाता. शीळ मेळावली सारको येदे व्हडले सरकाराक तांणी बागयलो सारकें, बट ताजें पॉलिटिकल उद्दिश्टां भितर रुपांतर जाता जालें. आमी पळयलें न्ही 66 भितर आमकां कोळसो नाका ही चळवळ वाड्या वाड्यार पावली, घराघरांत पावली. लोक आक्रमक जावन रातभर रेल्वे रुळाचेर न्हिदले. पूण हांवें तांकां जेन्ना प्रश्न केलो, अभिजीत प्रभुदेसाय आमचे कडेन डिबेटान आयिल्लो, अरे तुमची पळय ही चळवळ राजकीय प्रश्नान रुपांतरीत कित्याक जाली ना? तो म्हणपाक त्या नदरेन आमी चिंतलें ना. राजकीय खंयची पर्यावरण, सामाजीक, सांस्कृतीक चळवळीचो अंतीम ध्येय राजकारणच आसपाक जाय. कारण हाका राजकारण हें किनार आसाच. हांवें म्हणलें तशें घटक राज्याकय राजकारण आसा, आनी तें राजकारण जर लोकांची जर उत्सर्क्यांतल्यान जर घटक राज्य आयलां, ताज्या ह्या राजकारणाच्या मुळा कडेन लोक चळवळ कित्याक ना? एकूच लास्ट हें सांगता की ओवरऑल जेन्ना आमी म्हणजे हातूंत म्हणजे ओवरऑल भारतीय राजकारणान हो अभ्यासाचो मुद्दो आसा की गोंयचे जेन्ना ओपिनियन पोल जालो तेन्ना कम्युनिस्ट पार्टी सपोर्टेड द मर्जर. येस. सो तांचो एक मुद्दो आशिल्लो की वाय दे सपोर्टेड अ मर्जर इज बिकॉज तांकां दिसलें गोंय जर वेगळें उरलें जाल्यार रोमन कॅथलीक चर्च ही पावरफूल जातली आनी नवे तरेची धर्मसत्ता येतली. बट पॉयंट इज की चर्चीक सुद्दां तेन्ना आपलें स्वताचें मत आशिल्लें, राजकीय उद्दिश्टां आशिल्लीं. ताका सदांच हांव सदांच मानता चर्च ही सदांच पर्यावरण गोंय सांबाळपाचे चळवळीन राजकीय उद्दिश्ट घेवन वावुरता. आनी म्हाका दिसता तें वावरप बरोबरच. कारण गोंयकारांक दिशा कोण दितलो दिशा? आमी सदांच पळयतात न्ही. आतां युगांकर म्हणलें लिबरलायझेशन हो जेन्ना इश्यू येता तेन्ना आंदोलन करनात. अशे वेळार जर एक धर्मसंस्था जर लोकांक जर दिशा दाखयता, गोंय सांबाळून दवरपाची दिशा, म्हाका दिसता ती फक्त एका धर्मान न्ही, तर अशे तरेची एक धर्म म्हळ्यार कितें, तर गोंय सांबाळून दवरपाचो धर्म हो आज म्हाका दिसता खरो क्रुशियल इश्यू जावपाची गरज आसा. आनी परत 35 वर्सां आमच्या घटक राज्याक जाल्यांत आमी गोंयकार, हांव फक्त राजकारणाक दोश दिना, आमी गोंयकार मॅच्युअर जाल्यात काय कितें हो तो प्रश्न आसा. आनी ही मॅच्युरिटी येवपाक जाय इतल्या खातीर कारण गोंय सांबाळून दवरपाचो प्रश्न येता. परत आमी म्हणटात, आमचे साहित्यीक, आमचे बुद्धिवादी, आमचे विचारवंत परत सांगतात गोंय हें फुडल्या 20 वर्सान उरपाचें ना. आज 18 लाख फुडल्या 10 वर्सान एक अशें गोंय निर्माण जातलें तें आमकां गोंयकारांक वळखपाचें ना. आमी म्हणटात गोंय घटक राज्याची कल्पना कोणी म्हणली रवींद्र केळेकर, ताजे नंतर पुंडलीक नायक आशिल्लो. आज हें जें पळय तिसरें गोंय जें भायल्यान आयलां, तिसरें गोंय हांव म्हणटा तें रवींद्र केळेकाराक वळखता, तें पुंडलीक नायकाक वळखता. शणै गोंय बाब वळखपाचो प्रश्नच पेल्यान दवरत. म्हाका दिसता हें जें पळय एक नवें गोंय आमी निर्माण करतात, जें सामकें लागीं पावलां, हांव 10 वर्सां म्हणटा जें सामकें तेंकलां, तें गोंयान आमी आसतलें काय कितें? आमी ना जाल्यार गोंय खंय आसतलें? आनी गोंय नासलें जाल्यार आमी जो पळय येदो व्हडलो सांस्कृतीक अस्मितायेचो प्रश्न आसात
तो खंय आसतलो. म्हाका दिसता आयच्या घटक राज्य दिसा तुमी सगळ्यांनी हाजेरूच चर्चा करपाची आनी चिंतन मनन करपाची गरज आसा. तुमी सगळे तज्ञ ह्या चर्चेन वांटेकार जाले. तुमचे हांव गोमंतक टीव्हीचे वतीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अशे तरेच्यो डिबेट्स आमी सतत तुमचे मुखार घेवन येतले. तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.